खातीर हांव सांगपा सोदतां हांव हिंगा येयला जाल्यार एज अ विलेजर आनी सोशल वर्कर आय एम नॉट ए ऑथॉरिटी हांव ऑथॉरिटी म्हूण येयला ना. म्हाका आज जायते फोन येयले सकाळीं आनी मॅसेज येयल्यो की तूं सदां पावतालो वेल्सकारांक आमच्या लोकांक तुवें आज कांय खबर केली ना म्हूण की हेचो हिंगा आमचे येवदान ती बाउंड्री तेंची बॉल बांदताय जो मोळ्या एक बोवाड जालो आतां वचो हिंग कॉमेस जाता ते लोक बाळा वचो सिनियर सिटीजन आहाय ते सायडी आहाय थोड्यांक पांयां प्रॉब्लेम्स आहाय ती आतां अशी कशी क्रॉस जातली आमी नकोय. आतां तुमचे आमी तांकां रेल्वे मनीस आहा ऑफिशियल आहा हिंगा त्या तो म्हणटा कितें हिनी वॉल घाताय तेंगेली रिटर्निंग वॉल घाताय. आतां हांवें दाखयलें तुमकां ही सगळीं घरां ही 400 पयलींचीं घरां ही न्यू घर न्हू. आतां हो लोक भायर केसो येतलो आतां भायर केसो येतलो तो कितें म्हणटा कितें तरी प्रोविजन करपा जाय. आतां प्रोविजन कोण करपा जाय. सो आमगे प्रपोजल हांव ऑन बिहाफ ऑफ माय विलेजर्स हांव MLA बोगले वयतां आज सांजे पासून आतां फाल्यां आनी हांव हो प्रपोजल MLA सांगता की आमच्या बाबांतोल बाजार की हे प्रॉब्लेम आमगे लोकांक जातोलें सो तूं इंटरफियर जाव हितू आनी कितें तांकां वे कितें करपा मेळटा तें कर म्हूण. आनी हांव दाखोवपा सोदतां हांव आज हिंगा जायतें चलता सो हांव तें कोणा हांवें म्हणलोलें हांव 2025 हांव आनी मिडियाचेर इश्ट ना आनी म्हाका सोशल वॉर नाका. हांव तुमकां दाखोवपा सोदतां मिडियाचे हेचो 2020 फेब्रुवारी सावन फर्स्ट पर्सन हांव रेल्वे ट्रॅकाचेर ओपोज करपाक आनी ओपोज करपाक तांचो बिडिओन एक लेटर धाडलोलें प्रसिद्ध P. नायक ब्लॉक डेव्हलपमेंट ऑफिसर सेक्रेटरीक की ताबडतोब एक हादसा भितो हे सगळे सर्वे कर आनी आपल्या रिपोर्ट दी 5 वरांचेर. This is to be treated as a most urgent and very important. हें केदोन धाडलें 28/2/2020. ह्या दिसाक हांवें वचून तुमच्या माध्यमांतल्यान बेलसां लोकांक एकठांय केलो आनी 3 मार्च 2020 हेचो हांवें सगळें हिंगा मेजपाचें बंद केलें. वचो रिपोर्ट आहा आनी हेजेर सावन बिडिओन ताबडतोब हो मेमोरंडम जो ताणें दिलोलो सेक्रेटरी मेजर कर म्हूण तो वचो विड्रॉ केलो डेटेड 28/2 स्टँड्स विड्रॉन. सो हे हांव फॅक्ट्स दाखयत कित्याक की हांवें कितें केलें तें कित्याक आतां जायते जाण म्हणटा राघोजान कितें केलां राघोजान कितें केलें तें इट इज ऑन रिकॉर्ड. आज सावथ वेस्टर्न रेल्वेन आपल्यागे नांव घालपाक हिंगा सर्वे डिपार्टमेंटा कडेन हिंचो गायलें आनी सुमार 46 लोकांक हे नोटीस काडले. आज देखून तुमचे कडेन कांयच करूंक जालें ना हें स्टॉप करपाक ऑलरेडी तेंची नांव येयलीं. आतां हांव सांगूंक सोदितां जे मनीस आपण कोता डबल ट्रॅक नाका आनी डबल ट्रॅका लागून आमी पंचायत निवडून हाडले आनी आमी मोतले रस्त्यांचेर आनी पोर सांगता हांव रेल्वेचेर मोतलो अशें मोतलो त्या मनशांक हांव विचारूंक सोदतां तुमकां जायना सो आमकां सांगाय की आमकां जायना. सो आमी आमचे ऑथॉरिटीज आहाय MLAs आहाय इलेक्टेड बॉडीज आहाय तेंकडच्यान आमी रिक्वेस्ट कोताय कित्याक कितें कोतो जाल्यार न्हू मनशां आयडियार आसपा जाय. सो आय एम नॉट ए मॅकॅनिकल म्हाका म्हज्यान एक मोटर बंद पडलें कितें म्हज्यान कांय सांगूंक जायना की तें कितें बिकॉज तें वयतलें गॅरेजीन वयतलें तो काम करतलो. हे जे मनीस आहाय तांकां टॅक्निकल कांयच खबर ना ताका लागून हें सगळें पाड जालां आनी हे लोकांक आज आमगे वेलसांव त्रास जावपाक कारण तेंचो हिंगा पंचायता कडेन व्हडली मिटींग जालोली व्हडले लिडर येयल्ले व्हडले म्हाका उगडास ना कितू मातसो त्या परस मायज जालें कितू लोक येयल्लो. आज हांव त्या लिडरांक विचारूंक सोदितां बाबा तुमी मिटींग केलोली आमी डबल ट्रॅक बंद करतले आज तूं आमकां रिप्लाय दियाय. आमी आहले तुमगे मिटींगेर जायते MLAs आहले जायते दुसरे बायले आहले. हांव कितें सांगूंक सोदतां हे लिडर प्रोमोट कोताय आपल्यागे पार्टी. आज हांव हिंगा आहा तो प्रोमोट करूं ना हांव एज अ सोशल वर्कर म्हूण आहा. तुमी इंडिविज्युअल प्रोमोट करूंक हे लोकांक त्रासांक घालनाकाय कित्याक हो लोक बाळो सादो लोक कितू लोक आहा तो खूंय वयतलो कोणा मेळटलो. तुमी MLAकूय वचोन एप्रोच जायनाय कोणाकूय तुमी एप्रोच जायना. तुमी हालीं दोग जाण मनीस वयताय कलेक्टरा बोगले वयताय पयर सरपंच सांगता मिडियाचे तुमच्या आय एम हॅपी दॅट दे वील गेट द कॉम्पन्सेशन. अरे हो लोक कॉम्पन्सेशन मागना हो लोक आपल्यागे आहा तें आमकां साल्वा कराय म्हणटा आमकां रस्तो दियाय तुमकां डबल ट्रॅक वयता न्हू आमकां आनी वेळ दियाय. आतां हें तुमी कोण दोड धांपलो मनीस चोयता मरे हिंग दुरी काड जाल्यार हे ब्लॉक मरे. सो हेंच हांव सांगूंक सोदितां म्हूण सदां हे लोकांक हेल्प आसतलें आनी ह्या मनशांक सांगता तुमकां जायना भायर सोरे आमी चोयता कितें जाता तें.
Sir, in the past, पयली MLA तांकां अपील केलो न्हू, प्लीज कम whatever issues you have. Then what happened that time? इश्यूज आहलोलो पूण हे इश्यूज आहलोलो आमी थिंग साल्वा केले मुखार थिंगा कोयन साल्वा केलो 6 वरां थिंग साल्वा केली तो लोक येयलो पूण आज देखून हे लोकांक MLA बोगले वो न्हय MLA इंगेश ना MLA बोले आमी एप्रोच जावपा जाय MLA सांगो जाय आमी आतां तरी हे लोक तर एकठांय जावन गेल्ले सो हो लोक त्रास कोणाचे जालो हे दोग जावन मनशांचे आमी फुडारी आमी चोयताय तर तेंचे ते त्रास जाले ते लोकांनी फोटयले आज तांकां उबो रावपा जायना हिंगा तुमी चोयल्लो मरे कितू मोर्चा एक मुका पोल बोल एकाण भायर मारले फोडले आतां तेका हांव विचारता तुमी हे लोकांक आज आज आन्सर दियाय कितें तें What could have been changed earlier cannot be changed now. आतां कितें जालां तेंगे हांव उलयतालो तेंगे ऑफिसरा कडेन तो देखून आतां कितें म्हणटा ऑथॉरिटी सांग दी आमकां सी आय एम नॉट ए टॅक्निकल आय कॅनॉट डायरेक्ट देम सो आय जस्ट केम एज अ विलेज टू रिक्वेस्ट सो ते कितें म्हणटाय तुमी MLA बुगले वसाय MLA को प्रपोजल घाले आमी भायर सरपाक कितें कोरया वो आमकां आनी वाट दी आनी दुसरें सांगता जेन्ना आमी हुबली गेल्ले तेन्ना तेंचो एक प्रपोजल आसलो 1.5 मिटर आमी सोटाय आनी 1.5 मिटर तुमी सोडे 3 मिटर आमी तुमकां रस्तो कोन्न दिताय ह्या वेळार तेंचो एकलो लिडर म्हाका सांगपा लागलो दीस इज आवर पाथवे आमकां गरज ना रेल्वे पांय पडपाक कित्याक दीस इज द पाथवे म्हणपा लागलो ट्रेडिशन एक्सेस म्हणपा लागलो हांवें ताका तें सांगिल्लें ओके तो एक्सेस मरे तो क्लीन कोरया हिंग झाड जालो आसली आमचो एक्सेस आमी कशें PWD रोड पांड्यो क्लीन कोताय ते भाशेन 5,000 पोस्ट केले आनी हे क्लीन कोरया वन्स दे हॅव स्टार्टेड टू क्लिनींग रेल्वेन बंद केले सो दॅट बिलोंग्स टू रेल्वे सो आनी हांव कितें म्हणटा तुमी टॅक्निकल सोजमाय सारकें आनी मागीर लोकांक हें कोराय बरें दुसरें आमी तो प्रपोजल आमी इतलो मांडलेलो की 1.5 मिटर येवोन रेल्वे सोडपा लाया आनी रेल्वे तांकां रिक्वेस्ट करया लोकां कडेन आनी लायन हें करया आनी रोड ते कोन्न दित म्हणटाले हो प्रपोजल चोय आमचें बरें जाता तें पाड घायलां आनी हे दोगांय मनशांनी हांव विथ एविडन्स सांगता आतां कितें करूं जाय हांव वयतां हे लोकां घेवन MLA बुगले वयतां आनी कितें करून तांकां खुंयच्यान वे आहा कित्याक आनी हो रस्तो ना हो लोक सगळो ब्लॉक जाता येवोन आहा तो लोक What is suggest a pathway should be better, sir, here? कितें तरी एक्सेस तांकां मेळपा जाय. एक्सेस मेळो जाय सर आतां आमची येवोन इस्कूल आहा इगोर्स आहा हेल्थ सेंटर आहा सगळें येवोन आहा येवोन कांयच ना मार्केटिंग सगळें येवोन इंडिया आतां पंचायताकूच्यान एक प्रपोजल ना हांव रेल्वेक उलयतां ते म्हणटा तुमचो एक प्रपोजल येयल ना अंडरपास ओवर ब्रिज कांयच येयल ना म्हणटा ते सो ते हांव म्हणटा आतां बॉडी कितें कोताय लोकां पासून यू आर इलेक्टेड पर्सन तुम्ही इलेक्टेड मरे वो लोक इलेक्टेड न्हू त्या लोकांनी तुमकां इलेक्ट केले once the railways is gone they don't ती कंप्लीट जालें मरे आतां सगळें जालें हिंगा उरल्या वेलसांव उरल्या मागीर आतां कितल्या वर्सांनी 50 years म्हाका दिसता आमगे सिनियर सिटीजन आहाय बार्बोजा डॉक्टर बार्बोज सर्गेस बार्बोजा तेंपार तिगून आमी बायपास चोयताले अंडरपास कांसाले जावं ना आतां चोय पयर MLA जेन्ना आमी हुबली गेले तांकां रिक्वेस्ट केलें थिंगा बायपास जालो अंडरपास जालो So after 50 years, कितू MLA in houses are around 400 years old. Some of the houses more than 100 years old. More than 2, 3, 5, 400 at least. It's in quarter mare it's. And so those houses. लोक बड़ा Here and सारका that बॅच also one houses there, my house is there. Breaking. सांगता तुमकां मेसेज धाडटा नीड युअर अटेंशन लोक म्हाका मातशें वोसांनी कितें तरी कोर म्हणटाय आतां 26 केस आहा ह्या लोकांली हितू सर्वे डिपार्टमेंटान हिंगा लॉयर ना आतां कोण APR जाता थिंगा तुमी यू आर नॉट ए लॉयर सो आज देखून आमी हें कितें कोताय पळय तें लॉयरांक विचारताय बिकॉज दे आर द लॉयर एंड दे नोज द वॉट इज द रूल एंड रेगुलेशन हांव कितें उलयलें म्हणटा इट इज नॉट ए फॅक्ट देखून हेका हांव सांगूंक सोदिता तुमी एक बरो आनी आमच्या MLAन सांगलोलें हांव पण तुमकां सर्वेयर दिता हायकोर्ट लॉयर दिता पेड हांव पण कोता तुमी कोर्टां हे मॅटर मांडे आतां थोड्योश्यो वस्तू आहाय कितें रोड हें जाता डबल ट्रॅक जाता तेजेर हांव कांय म्हणना पूण हांव कितें म्हणटा हेर सोल्युशन जी आहा हें आतां लोकांक आमकां पाथवे जाय आनी कितें जाय तें मेकअबली न्हू तेंको बसया उलोवया बिकॉज दे आर कोऑपरेटींग द रेल्वे पर्सन हांवें चोयलाय ते भाशेन जेन्ना हांव हुबली गेल्लो हे लोकांक दूख सोजमोताय ते हें कोनाय म्हणजे लोकांक धाडाय न्हय ते म्हणटा कितें आमचे मदें हाड पूण आमचे जे मनीस आहाय न्हू ते ल्हान जावपा सोदनाय नाजाल्यार तुमी आज देखून एप्रोच जालो ना MLAक म्हणटा MLA येयले थिंगा MLA इंगेश ना वी हॅव टू एप्रोच आनी वी हॅव टू पूट द फॅक्ट आनी हे फॅक्ट घेवन आमी हुबली वचपा जाय आनी आमचे लोकांचे व्ह्यूज जे तुमच्या माध्यमांतल्यान तो रिपोर्ट येता तो आमी थिंगा मांडूंक जायो आनी सांगूंक जाय आमी आमचे पासत कांय मागनाय तुमगे रेल्वे आमी बंद कर म्हणाय फकत आमकां रोड दी
आमकां एक्सेस दी. हे लोक कितें जालें जाल्यार दोतोर ना, हाडपा जायना, कोणाकूय कितें जालें जाल्यार तांकां हॉस्पिटलां व्हरोंक मेळचें नाय. आमकां इंट्रस्ट आमच्या लोकांचो. कित्याक हो लोक आमी ह्या लोकां बराबर जियेले. आमच्या गांवां आमी आज हांव चोयता वेलसांव आनी कोणूय मुखार सोना. देखून ह्यो मेसेज येयल्या न्हू, म्हाका सकाळीसून चोयन म्हाका खूब हें जालें. देखून हांव तुमकां मिडिया तुमी आमचे वेलसांचे हे प्रॉब्लेम्स रेज कोता हांव काळजान तुमकांय देव बरें कर म्हणटा. So it's important to find solution before it is too late. टू लेट सर. कित्याक हें जालें हेंचो तो आतां रेल्वे मनीस आहा तो म्हणटा आमी हालीं हिंग हें घाताय. अरे हांव तुका दाखयलें मरे हेंचो हिंग घरां आहाय मरे सर. ती कितको भायर सरलीं ते म्हणटा आमकां काम कांय कोन्नाय, आमगे एज पर प्लॅन आमी वी आर डुईंग आनी एज करेक्ट. पूण हें कितें जाल्लें पयलीं सोल्युशन जेन्ना म्हाका खबर आहा 1 वर्सा पयलीं जेन्ना हांव ही बोर्ड कोतालो 2020 ते रेल्वे लोकांक तेणी सांगलेलें आमी एक काम करया थिंगा येवना येवन हांव थिंग रेल्वे गेटी कडेन थिंगा म्हाका 2 जाण मनीस येयल्ले आमगे रोड ब्लॉक जातलो. सो आमी थिंग गेल्ले आनी थिंग तेणें म्हाका कितें सांगलेलें ओके 1.5 मिटर आमी भितर येताय आनी 1.5 मिटर ते लोकांगे हें करया एक्वायर करया वो लोकांक मागया. आनी थिंग मिस्टर कारवालो आसलो तो देखून रेडी जालो आपल्यागे 1.5 मिटर दिवपाक. 3 मिटर न्हू रोड सारको वयतालो आख्खे वेलसां. हांव दुसरे कडेन उलयना. आमगे वेलसां इतू बरें जाता आसलेलें एक सायडी आमकां 3 मिटर रोड मेळटालो आनी रेल्वे कोण दितालो. आनी आतां इतलें जालें आतां तुमकां आनी मुखार वयता म्हणल्यार थिंग कितें जाता तें तुमकां कळटलें. मोड्यां जालें हें सेकेंड वेलसां आनी आतां मुखार. आनी ते लोक आज हॅपी आहाय ते 300 घरां साल्वा केलीं आनी तो कोयन साल्वा केलो. आनी कोणी केलो आमचे सादे MLA तो आंपण हें जालो मुखार सरलो कांसाले सरपंच मुखार सरलो. सो आमी म्हणटा कितें आमी एकमेकां चॅलेंज कोण नाका आमी एकमेकां सपोर्ट घेया आनी कितें एक टेबलाचेर बसया आनी फायनल करया. या तू आमकां आमी हे जाग्याची हिंगा फाटल्यान दयर आहा. आमी फाटल्यान आमकां रस्तो ना. रस्तो फकत हीच वाट आमगेली वचपाची. ही वाट क्रॉस करून आमकां रेल्वे ट्रॅक दिना जाल्यार आमकां आनी एक पाथवे तो कोण दिवपा जाय. कितें फाल्यां एक मरण आसा आं एक दुयेंत जाता मनीस ते कितको वतलीं आमी. एटलिस्ट कितें एक वॅन आन तेका स्ट्रेचराचेर घालन ते वॅनाक घालन व्हरोन जाता. पूण रेल्वे ट्रॅक इन्या बंद केल्यार कितकोन वतलीं आमी. आं आमी दुयेंत जाल्यार कितकोन चलोन वयतलीं. आमकां कोणाचें एक रिक्षा देखून आनी रिक्षांक घालन पाथवे सोडले जाल्यार आमच्यांनी सारकें रेल्वे गेटी कडेन वचूं जाता. स्ट्रेट इन्याय पावताय कांसाले इन्याय हिंग एच पावताय आमी. तो आमकां कितें तर हिंगा रस्तो जाय वाट जाय एटलिस्ट मिनिमम 3 मिटर्स पूण जाय आमकां. कित्याक सिंगल ट्रॅक आसलोली ती आतां डबल केल्या पूण ते स्वात कितू जायी ती स्वात सोड आमकां तेमी सोडूंक जाय वाट. आमकां आनी कांय उपाव ना. एक्सेस जावो कंपल्सरी. एक्सेस कंपल्सरी जायो एक 3 मिटर्स जायो मॅक्सिमम सामको एटलिस्ट या. सो तुम्ही आता MLA कसं मेळटली. आमी MLA आमी जात ते मनशाक आमी MLA बरी वयताय तेच्या मुखार देखून CM बोले देखून वयच्या पयलीं आमी वचपा हाय तयार आहाय. कोंतान आमकां ही वाट जायी. बट डिले कित्याक जालो असो दिसता तुमकां. डिले कितें आतां कितें सांगता तुमकां हेचोय न्हू ते आतां कोण एकलो म्हणटा आंपाव कोत्ता दुसरो आंपाव कोत्ता हेच कोन्न तें उरलें. आमचें सोद कोण घेयनाय. ते सायडीन तें गोरमोळ्ळें कोण कितें एक्शन घेयला ना. पंचायत कितें म्हणटा नो द कोर्ट हॅज ऑर्डर्ड अस दॅट वी शूड नॉट इंटरफियर हेच म्हणटाय. आमच्यान मेते जावपा जायना मागीर कितें. अरे आमी पंचायताक वोट केला तेमी आमगे कोत्पा न्हू सगलें. आमगे 5 आज 5 ना चोय आतां हे टायमार कोण आमचो सोद घेता. आमी तासा आहाय पोल्यां चोय 2 व्हिलर आहा आमचे कडेन आतां कितको वतलीं. काली तेमी चोय ते भाटान चोय कितें केलें तें सगलें माती आनी फातर व्हरून तेंगे हितून उडयलें. काल्या उपरांत सांगलें तेंकां रिमूव दॅट गार्बेज रिमूव दॅट डेब्रीज स्टोन्स कितें घाल्याय ते लोकडार सगलें ते 2 लोकांक काल तेमी उडयले हे सगलें थिंग पुंज मारल्या फातर. बट हें कितें म्हणजे आमी देस्पेस करपा आमगेली प्रॉपर्टी साफ करून तुमी आनी हिंग गार्बेज घाताय. पूण आमकां ही कंपल्सरी वाट जाय. बाय कितके त्रास जातात आमकां रेल्वे अडवपा नाका. आमकां जायो इन्या रोड वचपाक आनी म्हाका आतां 85 जाय 82 जाय येताय. आमकां जायना चडपाक. आं आमकां तें जाय फकत इन्या वचपा वाट जाय. आमी रेल्वे आडायचें आमी भोंवनाय. आमकां नाका तें पयलीं केलें जाय तें आतां तुमकां हें जाता तें करपा जाय. कळ्ळें इतलें काम आमगेलें. जरी कितें प्रॉब्लेम आहे
सी प्रॉब्लम म्हणल्यार हांव जायते तेंपान मिडियाचेर येयला. प्रॉब्लम म्हणल्यार आमचे सदांच बाय फातिमा आनी हिंगाचो वेलसांचो लोक जायते आमचे लायक कनेक्टेड आहा. आमी केन्ना कोणाक आमकां केन्ना कितें सांगलें जाल्यार ना म्हणपाक बरें दिसना. सो आमी एज अ पंचूय न्हू, आमी सरपंचूय न्हू, आमी MLA न्हू, आमचे पॉलिटिकली पार्टयेकूय न्हू. कितें आहा एज अ सर आहा आमगेलो सोशल वर्कर आहा सर, आम सोशल वर्कर देखून कितें लोकांचे प्रॉब्लम आसत जाल्यार आमी कन्सल्ट करताय पयले सराक. सर केशको कितको करपाचें. आतां हे लोक आमचे फुड्या येयला म्हणजे आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी. कित्याक लोक आमचे फुड्या कितें येता, लोकांक दिसता, लोकांक विश्वास आहा आमी कितें तरी कोण दाखयता म्हूण, आनी आमी सदां एक्शन केलो आहा. ओके, आमी पार्टी आनी कितें आमी प्रमोट करपाक येयलो न्हय. फर्स्ट थिंग इज आमी जेन्ना वेलसांव धांड्या वयलो लोक लँड लॉक उत्ता. आतां पयर गाडी बंद पडली, कितलो गो तूं हाफ एन आवर गाडी थिंगा रावली. ओके, आनी हाफ एन आवर ट्रॅफीक सोमतो हेजेर पावले, मेन रस्त्याचेर पावले, आनी दुसरे ट्रॅफीक पावले बिचार पावले. आतां लोकांक थिंगा कितें जालें, हार्ट एटॅक जाले वो कितें जालें, कोण भुरगीं बरें ना, आमी लँड लॉक, आमकां ऑप्शन कितें. आयज आमचे ते सायडी वेलसांव दांड्यार जेन्ना डबल ट्रॅकिंग हांवें जायत पाट चोयला, आख्या व्हिडिओचेर चोयला. तुमकां दिसना हांव थिंग येयन आहलोलो, कित्याक तुमकां रिक्वेस्ट केलोले बाबा तुमगे कितें आहा तें योय म्हूण. तुमी आमचे फुडें येयलो न्हय. तुमकां दिसला ते दोग जाण ऑल्टो बॉय भोंवताय तेंकां ते कोण दितो म्हूण तुमगेले, दॅट इज अप टू यॉल. कोण दिसता न्हू ते कोत्तो म्हणून जाल्यार तुमी तेजेर विश्वास दवराय. बट कितें एंड ऑफ द स्टोरी कितें कांय जालो ना थिंगा करपाक. आतां लँड लॉक जालें. आतां हेजो दुसरे आतां एका तेका बोट दाखोवन फायदो ना. ऑप्शन कितें, एक मुट्टी ओवरब्रीज, अंडरपास जाता, अजून पासून जाता. सो एक पाटी रेल्वेन काम आपणागे काबार केले, आमकां हिंगा एक कांय रुपयाचे फायदो मेळपाना. ते म्हणटले जोक मारो आमगे काम काबार. आतां ही लोकां गेली घरां आहाय पयलींची घरां. रेल्वेगे कितें, रेल्वे कोत्तले वयतले, लोकांक कित्याक फोण केलो आहा. आयज तो मिनिस्टरागे हे चोयलो आहा, स्टेटमेंट चोयलो आहा, पॅसेंजर ट्रेन वयता आनी हें वयता. दीस इज नॉट फॉर पॅसेंजर ट्रेन एंड वी अंडरस्टँड दॅट दीस इज फॉर वॉट म्हूण कळना तुका. बट ऑन वॉट कॉस्ट, ऑन वॉट कॉस्ट. लोकां त्रास कोन्न न्हू बाबा, लोकां त्रास कोन्न तुमी जायते पयशे कितले एकठांय केले. एंड ऑफ द डे कितें मनशाक एक 100 वर्सां मेळटाय मनशाक, ते मोहन मागीर पयशे कोण खाता म्हणटा हांव खबर. म्हळ्यार लोकांगे आमकां कितें तरी बरें कोण तरी वसाय ना उत्तले. बरें कोण वसो जाल्यार बाबा तूं एज अ मिनिस्टर, एज अ कोणूच हांव MLA ना उत्तले. आतां सद्या एक संदी मेळ्ळो आहा आमच्या MLAक, जे अंडरपास जे कोणें केलें ना ते कोण दाखोवपाक. आनी आमकांय दिसता हें आमी कोण दाखोवपाकूच जाय. कित्याक हे लोकां गेले जे थंय सदां लोक पावना. आतां कितलो वगत जालो, 1-1.5 जाले. आतां भुरगीं हाडपाक लोक जायते येयलो म्हळ्यार टायमींग मॅच जायना. हांव लोकां कडेन मागता तुमगेले कितें प्रपोजल आहा ते मातशें तुमको दिसता तुमकां कसो जायना जाल्यार आमकां दी. आम रिप्रेजेंटेशन ऑन कोणा कडेन तरी ऑन हें कोत्ताय, रेल्वेको दोताय वो आमचे जे ऑथॉरिटी आहा तेंको दोताय. बट प्लीज एसो वखताकू तुमगेली पार्टी प्रमोट कोन्न नाकाय, एसोसिएशन प्रमोट कोन्न नाकाय, ब्रँड प्रमोट कोन्न नाकाय. लोकांगे कार्ड्स जाय. हांव तेन्ना थिंगा आमगेल्या मोड्या जी बायल रडटाली मुगे दिसा कार्डीच दुखले तेदूच. बट हांव थिंग गेलो ना कित्याक शी हॅव नॉट अप्रोच्ड अस. तेंक दिसता ते कोण आहलोले तेंगेले ते लिडर आहाय ते तेंक सांबाळटा म्हूण. सो कितें जालें एंड ऑफ द स्टोरी कांय जालो ना थिंगा. सो यो आमचे डबल ट्रॅकिंग ते वचपा आहा ते गेल्या मुखार. एक्चुअली डबल ट्रॅकिंग नाकाच, बट आमचे साद्या लोकांक जायना ते हाडपाक. सो यू नीड अ पावर फॉर दॅट, यू नीड अ हाय ऑथॉरिटी. आम म्हाका थिंग वयतले झगडतले, हेजे एलिगेशन घालता तेजे एलिगेशन घालतले, काबार करतले. लेट्स कीप पॉलिटिक्स असाइड नाउ. Yeah, let's keep a political side. Let's be together. Let's fight for the people. Find some solutions. Find for solution. आनी हांव पंचायतीको मागता, जी पंचायत आहा तें कडेन तुमकां लोकांन तुमचे विश्वास दवरलो आहा, तुमचे विश्वास दवरून तुमकां निवडायन हाडलो आहाय. आयज एक पंच त्या लोकां बाराबर उबो रावना. आमकांय रिप्रेझेंटेटिव्ह आम केसो गरज. सो हांव मागता तुमगेले आमगे आहाय ते गांवचे पंच आहाय ते लोकां मद उबो राहाय. तुगे दुस्मान काय सेपरेट दवराय. लेट्स फायंड अ सोल्युशन फॉर दीस. थँक यू व्हेरी मच. ट्रेडिशनल पाथवे आतां लोकां कडेन चोय जेन्ना हिंगा रिटेनिंग वॉल येयले न्हू, दॅट्स इट. देर इज नो मोर. ते आपणे आतां हांव कुशी ते सारकी मोटरसायकल वसत न्हू जाल्यार मोड्या न्हू वचपा मेळटा. तेणें क्लिनींग करून दवरलो आहा, रिटेनिंग वॉल गायलो आहा. कितू हायट दवरलो आहा रिटेनिंग वॉलाची. आतां आमी ते सायडीकू केन्ना क्रॉस एंड रेल्वे ट्रॅक क्रॉसान ते सायडी वयताले. ओ लोक ते सायडी आमगे बेल्ल्या बी लोक ना तो राती कडेन रापोण दवरपा लागून रेल्वे क्रॉस करून ते सायडी येतालो. आतां तांकां ते सायडी वचपाक मेळना. 2 मिनटां काम जाता त्या तांकां 20 मिनट लागता घुंवडावन येवपाक. आनी तेवूय जाल्यार थिंगा गेट पण उत्ता. आयच्या दिसाकू गाडी वयताय एक दिसाकू म्हाका दिसता सुमार एक 20 ते 30 गाडी वयताय, ट्रेन वयताय. आनी गेट कितू वगो तूं कितू वर हे जाताय काबार जाताय थिंगा लोकां गेली. सो आमचे आख्खे गांव दोनी डिवायड जावन पडलो हे डबल ट्रॅकिंगा लागून. सो हांव इतलें मागता कितें तरी कोण हे ऑप्शन्स. लेट्स कीप अ पॉलिटिकल सायड आनी लेट्स फायंड अ सोल्युशन फॉर द पीपल, नॉट फॉर अस, फॉर द पीपल.
थँक्यू